विविध कारणांक लागून लोकांनी चवथीक गणपती पुजूंक नासले। अनंत चतुर्थी दिसानंतर कांय गणपतीची पुजा पेडणे म्हालात जाली। चवथीची उमेद परत एक फावट अनुभवपाक मेळ्ळी। पळया सावळवाड्या वयल्या कांय उर्बेभरीत खीण। गोंयान आमी पळयता की सगळे कडेन गणेश चतुर्थीचो उत्सव जो आसा वो व्हडा उमेदीन मनयलो वता आनी कांय कारणास्तव आयज आमी हांगासर पेडणे आपले रामकृष्ण सावळ देसाई यांच्या घरा कडेन आसा आनी कांय वेगळ्या कारणास्तव ह्या वाड्या वयली चवथ जी आसली ती थोडीशी ताका थोडीशी पोस्टपोन जाल्लेली। ताका लागून आयज हांगासर ह्या सावळ वाड्या वयले एकूण 30 जे गणपती आसात ते हांगासर ही चतुर्थी मनयली गेली वता। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की चवथ म्हटल्या उपरांत सगळ्या घरांनी बरें मंगलमय अशें वातावरण आसता, सगळे कुटुंब एकत्र येता आनी बऱ्या पद्दतीचें वातावरण जावन ही जी गणपतीची आराधना आसा, गणपतीचे अथर्व शीर्ष पठण हे चांगल्या पद्दतीन ह्या घरानूय जाल्लेलें आसा। गणपती बाप्पा, गणपती बाप्पा, मंगलमूर्ती।